आयचो आमी तेच पेटोवया सगल्या आमच्या यादनिकां पासत खेरीतपणी फादर जॉन हाचे पासत.
A15, page number 7, A15. Mucha modlo, motia deva, vimololo, pitu sotayat mi kamso, Noma, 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 Deo munyara, muy por, muy mar, muy mar, deva, Noma, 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 Deo munyara, muy por, muy mar, muy mar, deva. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावे Amen. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो तुझे सोवे आसो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 6वो दीस. आयचो विशय जावन आसा एकामेकाच्या हुस्क्यान बरोवन जेजूक गोवाय जावया. जेजून आपल्या जिवितान सदांच दुसऱ्या सोबे हुस्को आनी मोग दाखयलो. गोरजेवंतांक कोण नासलोल्यांक आलाशिरो जालो. भेदभाव करिनासतना सगल्यांक एक सारकीं ताणेन लेखलीं. आयज आमी महादोनप्रांतीक यादनिकां आनी तांच्या निधीक भेटयलोलो आयतार पाळटाव. भाग्यवंत जुआंव मारये वियानी जावन आसा सगल्या पाद्रींचो आस्कारी. खेरीत भाशेन आयज आमी आमच्या यादनिकां पासत मागुया, ओदीक करून फादर जॉन आमच्या विगारा पासत. भाग्यवंत जुआंव मारया वियानीची देख घेवन देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान बोलोले जेजूच्या काळजा सारके यादनीक आनी म्हत्वाची पवित्र सोबेक फावो जावं. तशेंच आमी समुदायान जियेतना गोरजेवंतांक आनी कोण नासलेल्यांच्या आदाराक पावंक आनी सगल्या सोवे मोग, मोयपास आनी हुस्को दाखोवन जेजूच्या गोवाय जावंक आनी आमचे गोराबे नाजरेच्या गोराब्या सारके सेवेन आनी हुस्क्यान भरलेले जावंक ह्या मिसा भेटेन आमकां कृपा मागतना साल्वादोर साहेब समुदाय गानगोज हाचे पासत मागुया. मनशा खातीर मनशा मदलो व्हडते देवान निवडलेलो भितर सोदता यादनीक आमचो. खिरीतपणी हे गायन करून भयणी भावानो आमी यादनिकाची वखाणणी केल्या. सगळे आमचे यादनीक भाव आयज आमी मागुया हे फिरगोजेन वावुरतेल्यांक सगल्यांक तांकां कुडयेत्म्याची भलायकी. खिरीतपणी आमी सदांच आमचे परिचय पासत मागता. तुमी आमचे पासत मागूंक आयज आमी खिरीतपणी आमचो ह्या मिसान भावाट वाडोवया. आयज नव्यान कोत्तेले संविधा पासत मागतना खिरीतपणी सगल्या आमच्या भाव भयणांक जावं साल्वादोर साहेबान आख्ख्या संवसाराक राखूंक आनी सांबाळूंक म्हूण मागुया. खिरीतपणी आमी आयज मागता बर्थडे ऑफ म्युरल डिमेलो. You were made happy for our family all the ways you make us smile. I'm so grateful you came into this world. May God bless you and your family. तेचपरी आनीक फॅमिलीन आमकां मागूंक लायलां ती परदेसान आसात की तांचे पासत दोनूय देवान ही फॅमिली पासत हांवें मागता. जावं सदांच ती यादनिका पासत जावं सदांच
मागता तर तांच्याय पासत आमी आयज उगडास करता दोरी देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक. सगळ्या आमच्या पातकांची दूख दर म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडीनो म्हूण सगळ्या सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट कर्म बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडीनो मोचे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. मोहिमा देवाकूं स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मात्तल्यांक सदांच दुलोबायेन भागय. तुवें आमकां रोसलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूंच दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमी मागता. आमच्या सोमयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेले न्हू उदकाशी येयात सोगलीं. दुडू ना ती पोरयान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतें घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात. सोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात. म्हजेशीं येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायलेले म्हजे विस्वाशी मोगा पोरमोणे सासणांक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोडकार. आमचो सबाब जातलो. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय सगळीं म्हणया. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोजनारांक कितलो माये मोगाचो. सबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोलेले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार प्रोत्साहन दिताय. तुजो सुदोळ हात उगडून वांडटाय आनी सगल्या रोजनांक दादोशी कोत्ताय. सबाब. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मात्तोल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मात्तात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सबाब.
तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तुला दोशी करताय. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिलो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगळेपण, संकट, दुमाळो, तोरवार. पूण जाणें आमचो मोग केला, ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवंत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वे फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं उंचाय वो खोलाय जावं, कसलीय रोसना जावं, हाच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy, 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 soy. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy, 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 soy. उंड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy, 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 soy. Soy Salvespora, soy Salvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमची सोफे आसो. तुमची सोवे आसू. माथिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. स्नानदातार जुवाचे मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेसू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एके एकसरी सुवातेर कडसरून गेलो. पूण ह्या लोकांक कळटूच नोगरातान ती ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्यावेलो देंवन ताणें पुस्कळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटकारांक बरी केली. 3 सानां ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हटलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली, म्हणटूच लोकांक धाडूंक दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवं दी. जेसून ताका म्हटलें, ताणें वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें परतीपाड केलो, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हटलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आपल्या हातान घेवन ताणें स्वर्गार दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवल्या आनी तशें जालीं आनी उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले. 12 उपट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलेले ते दादले सुमार 5,000 आसले. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका ख्रिस्त. पळय भावानो, सुरवातेकूच आमच्या घोड्याचो आमच्या बिस्माचो उलो गौडीक चिटीन आमकां अशें बरयलेलें मेवता. कोविड-19
कोरोना व्हायरस डिसीज आचेव येता. संवसारभर लाखांनी लोक मरून गेला आणि आचेवन अदीक इसपा भायर लोक हे निस्तूर पिडीक सांपडला. कितलेशे वयस नर्सी भलायकी खात्यांतली कामगारां आनी आपकुशीन वावरपी आपलो जीव संकटान घालून पिडीक सांपडलेल्या खातीर वावरूंक फुडें सरल्यात आनी वावरीत आसात. तर भयणी भावांनो, सरी तर आमी सालोदर साहेबाची नव्याना कोत्ता, पूण आयज आमची फिरगोसकारांक येवंक जायना. पूण आमी खेरीतपणी मिसाचे भेटेन तांचे पासत मागता, कित्याक आयज ती घरा लागीं आसा, पूण कांय बरे CCTV वो दुसऱ्यो चॅनलां आसात ताचेर जायते प्रसार कोत्तात. सांगोडेक मिसाची भेट, सांगोडेक तेरसाचे मागणे, सांगोडेक आमी दुसरें पवित्र पुस्तक नियाळूंक आदार कोत्तात. आनी अशें म्हाका बाबड्यानो जायतीं चॅनलां आसात ती जेजूचेर प्रसार कोत्ता, सायबिणीचे जिविताचेर प्रसार कोत्ता. आनी तरेन आमकां अदीक पळोवन आमचो भावट वाडोवंक आमकां खेरीतपणी आदार कोत्ता. भयणी भावांनो, आमी जाणा आयज ह्या समाजान कितें बिगडलां जायत. आमी म्हणटा आमचें गोंय सोबीत, पूण ह्या गोंयान कितलें बरें आसलें म्हणून आतां देवान आमच्या हातान घातलेलें, पूण आयज आमच्या हाता भायर आसा. कित्याक जबाबदारी देवान दिल्ली, ही जबाबदारी दर एका मनशान पाडूंक ना. आनी ह्या पासून मोगाच्या बाबड्यानो, सरी तर कितले दोंगर आसले आयज कातरून मोगाच्या बाबड्यानो आयज काबार केल्या. आनी दोंगराचेर घोडीक आयज आमी म्हणटा मायनींग, सांगोडेक आयज म्हणून येता ते दोंगराचेर इमारती बिल्डिंगां येवन फ्लॅट सिस्टम येवन आयज दोंगर गेले. सांगोडेक शेतां लोक रोयतालो, पूण आयज मोगाच्या बाबड्यानो शेतान माती घालून आयज रस्ते करून आयज शेतां लोकांक वपूंक जायना. आनी आपास फड उत्पन्न करूंक जायना. सांगोडेक कोणायचें घर वयर आसा झाडांनी जाल्यार मोगाच्या बाबड्यानो आमी झाडांनी उजो घालून आयज सगळीं झाडां कापरून आनी हे तरेन आयज म्हणून येता जनावरांचो इबाड केला, जनावरां सगळीं मरून गेलीं. आनी मोगाच्या बाबड्यानो अशे तरेन घडयेक हे मारेकार दीस येयल्या, कित्याक हो संवसार सगळो इबाडलेलो आसा आनी आमकां जाय ते भाशेन देवाक जाय ते भाशेन आमी करूंक ना. आमी जाणा एक झाड म्हटल्यार 12 AC म्हणून येता आनी ह्या पासत सोबीत कांय बरीं झाडां आसलीं. आयज आमचें घर सोबीत दिसूंक जाय म्हणून आमी झाडां कातरल्या, पूण मोगाच्या बाबड्यानो आयज कितली सोबिताय आसताली झाडां तर आसलेलीं जाल्यार, पूण आमकां जाय आमचीं घरां नेटयलेलीं आनी बिल्डींग आनी फ्लॅटां, पूण झाडां कितलीं मोगाच्या बाबड्यान सोबिताय हाडटा ती आमी जाणा. आयज म्हणटा धरया आमी ती मासडी परिणाम कोणाचो, आयज परिणाम केमिकल घालून मारून सांगोडेक आयज आमचेच जिविताचो आमी इबाड कोत्ता. आनी अशें मोगाच्या बाबड्यानो आमी रोसनाथ देवाक अपमान कोत्ता. देव आमकां हें सगळें पळयता, मनीस कितें कोत्ता पळय तें. आनी हे पासत जरी तर हे मारेकार दुयेंस येयलां तें मोगाच्या बाबड्यानो आमच्या हातान आमी घेवया आनी हे तरेन आमी तें मानून घेवंक फावो. कित्याक देवान हें दुयेंस धाडूंक ना, पूण मनशांनीच म्हणून येता आयज हें दुयेंस अशे भाशेन येयल्लें आसा. आयज मोगाच्या बाबड्यानो म्हणूंक जाता लोक कितलो लाखांनी मरून गेलो. सांगोडेक हॉस्पिटलान इलाज घेता, सांगोडेक आयज तरणाटी पासून मेली. आनी मोगाच्या बाबड्यानो आजून पासून आमच्या मनान हें सोत रिगोना आनी आजून पासून आमी हें सोत मानून घेयना देव आमचो रोसणार म्हणून. आनी ह्या पासून आयचो विशय मोगाच्या बाबड्यानो आमच्या मनान धरया, एकामेकाच्या हुस्क्यान भरून जेजूचे गवाय आमी जावया. तर आयच्या पयल्या वाचपान आमी तो नियाळी जाल्यार कांय बरी आमकां हो संदेश मेवला इसियस प्रवेदाचो. आमचो देव उदार. जेन्ना पर्जा गुलामपणान आसली तेन्ना मोइसाच्या फुडारीपणान तिका दिवन दूद आनी मोव व्हांवतलो देस तिच्या आधीन कोत्ता. ताणेन भुकेन वळवळटले आनी तडमळटले तेन्ना तिका व्हांवती जोरीशी आपयता. Satisfy your thirst and hunger, God called to his divine banquet.
तर मोगाचे बावडेनो आनी आमी आयकलां ते भाशेन आमकां म्हटलेलें आसा आमच्या देवाच्या उतरान सरेस्परान आपले पोरशेक सर्गीचो उंडो दिलो. मनीस फकत मनीस म्हणून येता उंड्या सोरी न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा प्रमाणे जियेता. आयज तो मनीस जियेता न्हयच जेवणा वरवीं पूण देवाच्या उतरा वरवीं मोगाचे बाबडे न्हू आयज आत्मीक वाटेन मनीस वाडटा. देखून आयचे शेवट पळयता लोक जेजू येता थंय लोक वयतालो कित्याक ताजें उतर आयकून आत्मीक वाटेन लोक धादोशी जातालो. तेच भाशेन मोगाचे बाबडे न्हू जेजू देवाचे काकुतीचे मुखामोड जेजू परिचेक जायतें दिता. ओजार लोक तरेतरेचो भूक मारून ताच्या फाटल्यान येतालो. जेजू तांचे चुचरे कोत्ता तांचे सगळें काकूत दोया मोया दाखयता आनी जेजूचे चुचरे म्हणल्यार ताचे पोटांतान चुचरे येता. जेन्ना लोक आपलें उतर आयकून येता तेच परी तांकां जेवण जाय तेन्ना शीस हाडून दिता 5 उड्यान 2 मासड्यो आनी जेजू आपल्या हातान घेता बापाक दिनवासता मोडटान दिता ताचे आशिर्वाद घालून. आनी मोगाचे बाबडे न्हू लोक जेवन दादोशी जाता. 5,000 दादले आसले आनी उपट 12 पाटल्यो उत्ता म्हणटच मोगाचे बाबडे न्हू जेजूचें उतर म्हणून येता एक सासनीक उतर. जेजूचें उतर आमकां सासनीक जिवीत दिता. आमकां खरेंचपणी आत्मीक वाटेन आमी वाडटा. तर आयज आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान बरोवन जियोंक खरेंचपणी आमचो विशय आमच्या मनान धरून आमी खरेंचपणी वावरुया. जावं घडीक आमची जाणटी भावण्या आसात तांच्यान घडीक घरांतली भायर सरूंक जायना पूण आमी तांकां दोया मोया दाखोवया आमचो आदार तेंको दिवया. जावं पवित्र सभेन घडीक आमचे फिरगोजेन जायतीं बरीं कोरण्यांनी भरलेलीं भावण्या आसात आनी उदीक करून जावं घडीक ही फिरगोजेन जायते फावटी याज्ञिका सवे आपली दोयाल कोरणी दाखयतात. सबात तरेन जावं घडीक आपलो बरो उतर जावं घडीक बरी सेवा चाकरी कोत्तात. तर असल्या उदार भावण्या करीत आमचे मागणे आनी आमी तांकां दिनवासता कित्याक याज्ञीक फकत वयतान पडूंक ना पूण तुमच्या कुटुंबांतले देखून तुमी याज्ञिका पासत मागात आमी तुमच्या पासत मागता. याज्ञीक जावन आसा जे स्वरूपकार तर आमी खरेंचपणी याज्ञिकाक खरेंचपणी आमचो तेंको सगळे याज्ञिकांक आमचो तेंको आनी आदार दिवंक आनी खरेंचपणी आमच्या याज्ञिकांक राखूंक आनी सांबाळूंक त्या साल्वादोर साहेबा लागीं मागुया आनी आमचो भावाट वाडय म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागुया. उबी रावन आमचो भावाट आमी जियो करुया. सतमानता देवा Słowiadat Papa, Sargarem Pytownicza Roznara, Jezu Chrysta, Tacia Eklesia Spyta, Amcia Samia, to powitat mnie w Gorbi Samalo, Anquan Maria Tań Zalmalo, Pons Pilata Kalta Nikososle, Taka Kursar Zullo, to Melo Antaka Nikipilo, to Melele Mugedeolo, Tisre Disa Melele Antlo Dziwonzalo, Sorgar Zorlo, Sorpudidar Teba Papacia Ozwiak Basla, Twidan Dziwen Meleleńcie Mocubygiętlo, Sotmanta Powitatmia, Katolik powiedz sobie, Bogdanca Ekta, Padkancie Boksony, Kulicie Amen. आमचो देव मोगाल आनी तोच आमचो रुसनार. तर ह्या देवाशी थोडे गोरसो आमी घालुया. तान लागल्या तुमकां उदकाचे जोरीशी येयात. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें याज्ञिकी मुनियारपण चलयतना पोरजेक गरज तें कान पिवोन दिवंक बापा लागीं मागुया. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बलां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मोदें निर्माण जाल्ली बूक तान निवारूंक उर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या जन एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उपरासला
आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतोल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय, पिडेन कोश्टवतेल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाल बापा, तुझे पवित्र सभेची कोतकोतीत मागणी आयकून घे. तुवेंच ह्या आवडे आमच्या काळजान घाल्याय, तो तूंच ते शांती पावय हें मागता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयरेचे वेल्यार आमी गीत घेवया. C42 पेज नंबर 46. C42. देवाचे कांसान कोसोन दवरता, अर्पण म्हज्या जिवाचे बापा भोवतीन उबारता. उतर म्हज्या देवाचे म्हाका जागोया वयता. अर्पण म्हज्या जिवाचे बापा म्हाका विनयता. उतर म्हज्या देवाचे क्रिस्ती कुटुंब नुसरता. अर्पण म्हज्या जिवाचे दिनोसनी तिरयता. उतर म्हज्या देवाचे जिवा खाताय सुफोलाय. अर्पण म्हज्या जिवाचे मनशांक जोडटा कोमाळाय. मोच्या बाबडेनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानतसलें जावन मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बले वरवीं आमीच तुका सदांच ओपलेलें बलिदान जावन निर्मी त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद वेदार आनी सासणाचे देवा, सोर कालें सुरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो निसो आनी आमच्या फायदेचो. आमचे दिनवासणेचें तुका कसलीच गरज ना. थोडी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंच तुजें आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेचें प्रार्थन तुजे वळवीक बिलकूल सोडना. तर असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून सर्क आनी संवसार आनी देवचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापाक रोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोफें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नोफे आनी सासणी कोराराचेर रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते फारावतले हे म्हज्या उगडासाक करात. पावाडताचो गोड पर गोटोया जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वोंडारा आमची सोडून कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी चळवळीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या अमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रथमचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र बी उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळ येवपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराबर ते एका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवास दवरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निसरागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत तुका मावडपणे फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तकवार मारी देवाची माई सांगाती ते चपोती बागीचे भाग्यवत दोमदुतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तांबरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयले मागणे सगळे भावार्थान उचारिया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजूक परवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सोटो आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावाडते दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी. आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती नकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वता सुय येता ती जोडटे आनी कासडीन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कडेन भलायकी नकत दी. चाकून घेयात आनी पळयात परमेश्वर कितलो गोड. ताच्या जेवणा पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ओतमीक कुमन्यावचे मागणे मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हजो आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या बो ओमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन सोबी म्हणटा हांव जिविताचो उडो मुळशी येतात ताका केदीस भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदीस ताण लागची ना प्रार्थया देवा आमच्या मोगाल बापा ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरलें सुर्गीचे वाटे सदांच आमकां राख आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे असो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार. देवाचे वड उपकार. Mocna storka संसाराचो तोडवोंडानूर शाकुलाचो तारपोतो सुर्गीच्या सुखाचो Salvador saiba tu patron आमचो गांवार आमच्या तुजी नदोरमा भक्ता तेन्ना तुजो दियाता पिडा पेसांची दोनीवार हात वयर काडून आमचेर पेसांव तुजे गांवार आमच्या तुजी नदोरमा मागता तेन्ना तुजो दियादार पिडा पेसांची दोनीवार हात वयर काडून आमचेर बेसांव तुजे साल्वादोर साहेब आमचे पासून माग प्रार्थया स्वर्गीच्या बापा रुपांतले आपले कुडीन जेजून शिसां आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी हो स्वतांचो बावाटीर केलो त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणालेल्या भुरग्यांचे सोपून रुपांतर आदींच फुडें स्पुरगोट केलें संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाडो दिवन स्वर्गार ताचे भुमीत वांटो घेवन आमकां पावय त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवाचो आदार आसूं आमचे ताय आमेन. तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पोर्यान हांवूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोपो पोर्यान तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पोर्यान हांवूय तुमच्या सांगाता संसार हो सोपो पोर्यान जेजू दर्शन अनुभवया जेजूचो उपकार जावया उतरा आनी कोर्ल्यांनी मोगाचेची जावया पवित्र आत्म्याच्या बोलान
सगल्या काळजीदारपणान घरांत गांवांत परदेसांत वचुया जेजू नांवान आमी तुजे गोवाय संवसाराच्या शिमा पर्यंत तूंय आमच्या सांगाता संसार हो सोंपोपर्यंत आमी तुजे गोवाय संवसाराच्या शिमा पर्यंत तूंय आमच्या सांगाता संसार